भितर डिस्कशन करतकर आमचे कालचे जे आमचे डिमांड आशिल्ले तेच डिमांड मोरलेस. आनीक तेजे नंतर राती आमचे राहुल गांधीन एक व्हिडियो काडून केंद्र सरकाराक एक अपील केल्या. सो ते आमचे थोडे पॉयंट्स तातूंत एड जातले, खास करून ज्या तरेन भुरग्यांचेर हल्लो केलो तेणी आनी तेंचेर एफआयआर रजिस्टर केल्ल्यो आसा. त्या भायर होम मिनिस्ट्रीन जबाबदार आसा हेका. भुरग्यांचे एग्जामिनेशनाचे रिफॉर्म्स कांय जायना, तेंचें डिस्कशन कांय जायना पार्लमेंटान. सो हे सगळे जे इशू आसा ते आमी आयज मेमोरंडम गव्हर्नरा कडेन हें करून राष्ट्रपतीक आनी युनियन गव्हर्मेंटाक तो फॉरवर्ड करचो आनी हे आमची ज्यो मागण्यो आसात त्यो मागण्यो तेंचे कडेन पावोवच्यो. सो आतां कितें डिमांड केल्ले? डिमांड कितें आशिल्लें तुमचें? आमी मेमोरंडम सबमीट करून येतकर मागीर आमी तुमकां डिटेल. बरोबर. आयज आनी तुमचें अशें एजिटेशन बीन तशें कांय ना, आयज फक्त तुमी मेळोन येतले तांचे कडेन? हय, आमी ऑलरेडी काल आमी राती मार्च करून आयिल्ले. सो तेणी आमकां आयज सकाळीं अश्युरन्स दिल्लें आनी त्या प्रमाणे आमी काल तो विड्रॉ केल्लो. सो आमकां बेजिकली मेळपाक जाय आशिल्लें तें राज्यपालाक, कारण ती राष्ट्रपतीक तें पावपाक जाय आशिल्लें. पावपाक जाय आशिल्लें.